पावलान तेस्सलोनिका घरांक बरयल्लें पयलें पत्र। अध्याय एक। पावलान सिल्वानान आनी तिमोथीन देवा आमच्या बापा आनी जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या थंय थेस्सलोनिकांत असलेले पवित्र सभेक बरोवचें। कृपा आनी शांती तुमकां। तुमा समेस्तां पसत सदांच आमी देवाक अर्घन दिता आनी आमच्या मागण्यांनी खळनासतना तुमचो उगडास काडटा। तुमचो भावार्थ तुमी कार्यान दाखोवची रीत मोगान भरून तुमी काडटात ती वावंट आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचेर तुमी दवरलेलो थीर भरवसो हें सगळें आमच्या देवा आनी बापा हुजीर आमी सदांच उगडासाक हाडटा। भावां भयणीनो, तुमी देवाक मोगाचीं, ताणेंच तुमकां विंचल्यांत म्हूण आमी जाणाव। कित्याक आमी तुमकां सुवार्ता परगट केल्ली फकत उतरांनी मात्र न्हय बगर सक्तेन म्हणजे पवित्रत्म्याच्या बळान आनी आमकांच लाभलेले धड खात्रेन। तुमच्याच आदायाक आमी तुमचे मदें कशें जियेतल्या म्हूण तुमी जाणात। तुमी आमची आनी सोम्याची देख घेतली आनी कठीण दगदणी तुमकां सोंसची पडली। तरी पवित्रत्म दिता त्या संतोशान देवाचें उतर तुमी मानून घेतलें अशें मासेदोनियांतल्या आनी आखाइयांतल्या समेस्त भावार्थ्यांक तुमी एक मेलफांगत जावंक पावल्यात। वय सोम्याचें उतर तुमचेच वरवीं मासेदोनियांत आनी आखाइयांत गाजत गेलां। मात्र न्हय देवा थंय तुमकां आसा त्या भावार्थाची खबर समेस्तांच्या कानांत वचून पडल्या। हाचे विशांत आमी कांय सांगी जाय म्हूण ना। आमी तुमचे सरशीं आयलेल्या वेळार तुमी आमकां कसलो स्वागत दिलो आनी उपरांत नीज आनी जिवंत देवाची सेवा करचे खातीर बॉम्ब्यांक सांडून देवा थंय तुमी कशीं परतल्यात ह्या विशांत तो लोक सांगीत आसा। ताणें मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलेल्या आनी येवचो आसा त्या क्रोधांतली आमकां निवर्तल्या आपल्या पुताक जेजूक सर्गिंतावन तो येतना मेळूंक कशीं तुमी अत्रेगान आसात हेंयी ते उलयत आसात। अध्याय दोन। भावां भयणीनो, आमी तुमकां भेट दिल्ली ती निर्फळ जाली ना म्हूण तुमीच जाणात। आमच्या येण्या पयलें आमकां फिलिपींत कश्ट आनी अवमर्याद सोसूंक मेळिल्ली हेंयी तुमी जाणात। तरी जायत्या अडकळींक मुखार रावून देवाची सुवार्ता तुमचे मदें परगट करूंक देवा थावनूच आमकां धैर्य मेळिल्लें कारण आमची परगटणी चूक शिकवणेतावन उपजल्ली न्हय वा वायट इराद्यान वा कपटीपणान प्रचार केल्ली तसली न्हय। देवान आमकां वरोवन जातच आपली सुवार्ता आमचे अधीन करच्याक आमकां पात्येणेचे मणयारी म्हूण लेखल्यात देखून आमी उलयतांव। मनशांक मानवंक न्हय बगर आमची अंतस्करणां पारखितल्या देवाक आमी मानवंक सोदतांव। खंयच्याय वेळार आमी तोंडा पुरतें उलयल्लें ना वा ग्रेस्त जावचे उपाय आमी सोदुल्ले ना म्हूण तुमी जाणात। देवूच हाका साक्ष। नीज जावन क्रिस्ताच्या धर्मदूतांक फावो जाल्ली मान मर्याद आमकां मेळ्ळ जाय म्हणून आमी रावयतें। तरी मनशां थावन तुमचे थावन जावं हेरां थावन जावं आमी होगळीक सोदली ना पूण आपल्या भुरग्याक पानो दिवन पोशण करतले आवय बरी आमी भळे जावन तुमचे मदें आसल्ल्या। इतली मोगाची तुमी आमकां जाल्यात की तुमच्या मोगा खातीर आमी तुमकां देवाची सुवार्ता मात्र न्हय आमचो जीव लेगून वांटून दिवंक आयते जाल्ल्या। भावां भयणीनो, आमचे वांवटीचो आनी मिनतेचो तुमकां उगडास आसतलो। तुमकां आमी देवाची सुवार्ता परगटतना तुमचे मदल्या कोणाकच आमी एक वजें जायनाये म्हूण दीस रात आमी काम करनासल्या। तुमी भावार्थी जाल्या उपरांत तुमचे थंय आमची चाल इतली नितळ नितिवंत आनी आक्षेपावीण जावन आसली म्हणल्यार तुमीच साक्ष। देवूय हाका साक्ष। आपल्या राज्याक आनी महिमेक तुमकां आपयता त्या देवाक फावो जाल्ली जिणी तुमी जिये सारकें एक बापूय आपल्या भुरग्यां थंय चलता तशें आमी तुमकां जण एकल्याक बूद सांगली आनी उत्तेजन दिलें आनी बेस्टावन पर्यान सांगिल्लें आसा हें तुमीच जाणात। देवाक खळनासतना अर्घां दिवंक आनी एक कारण आमकां आसा।
आमचेत देवाची सुवार्ता तुम्ही ऐकल्या वेळार मनशांचे उतर कशे तुम्ही ते मानून घेऊंक ना, बगार देवाचे उतर कशे, तर ते खरेंच ताचे आणि तोच तुम्हा भवार्थ्यामध्ये आपलो वावर सलयता। भावा भयणीनो, जेजू ख्रिस्त थंय जुदेयांत असलेल्या पवित्र सभांची तुम्ही देख घेतली। ताणी जुदेवांत हावन कश्ट सोसुल्ले बरी तुम्ही तुमच्याच गांवकारांत हावन कश्ट भोगले। त्या जुदेवांनी सोमयान जेजूक आणि प्रवाद्यांक जिवेशी मारले। आमकांय ताणी दग दिले आणि गडी पार केले, देखून देवाक ते मानवनात। समेस्त मनशांचे दुस्मान ते, हेर जातींच्यांक बचावेचो संदेश आमी परगट करिनाशे ते आमकां आडायतात। येदोळ पर्यान ताणी आधरलेल्या पातकांचे माप भरून वमतात। आतां अखरेक देवाचो क्रोध तांचेर देवला। भावां भयणीनो, थोडो काळ आमी तुमचे थावन पयस जाल्यांव वय, तशें म्हूण दोळ्यां भायर मात्र मती भायर न्हय, अशें पयस आसल्या वेळार तुमकां परत्यान पळोवंक आमी दाखयिल्ली आतुराय कितली। ह्या कारणा पसत तुमकां भेट दिवचीच म्हूण आमी हांवें पावलान जायते पावटी मन केलें, पूण आमकां सैतानान आडायलें। आमचो सोमी जेजू ख्रिस्त परत्यान येताना ताचे समोर आमचो भरवसो, संतोष आनी जैता मुकुट तुमी शिवाय हेर कोण जावेत? नीज जावन तुमी आमची महिमा, तुमी आमची धादोसकाय। अध्याय 3। अशें आसता सडीत तोडवूंक आमकां तांकां नातल्या वेळार आथेन्सांत एकल्यानच पाटी रावचें बरें म्हूण आमी निश्चीत केलें, आनी आमच्या भावा तिमोथीक म्हणजे क्रिस्ताची सुवार्ता परगट करच्या कामांत देवाच्या सहा वावराड्याक भावार्थान तुमकां थीर करूंक आनी तुमकां धैर्य दिवंक आमी धाडलो। कश्टां आनी अनवरां मध्ये कोणेंय धंडळनाये म्हूण आमी अशें केलें। वय कश्ट सोसूंक आमकां निर्मिला म्हूण तुमी जाणात। आमी कश्ट धग्ध भोगूंक पावतल्यांव म्हूण आमी तुमकां पयलेंच म्हणजे तुमचे सांगत आसतनाच सांगिल्लें, आनी तशेंच घडून आयलें तें तुमीच पळयलें। त्या पसत तिमोथीक हांवें तुमचे सरशीन धाडलो, कित्याक म्हज्यान आनीक सडी तडवूंक नजो जालें। नाडटल्यान तुमकां एकादा वेळा नाडलीं जायत आनी आमची वावंट निर्फळ जायत म्हणल्या भियान तुमच्या भावार्थाची खबर घेवंक म्हूण हांवें ताका धाडलो। पूण आतां तिमोथी तुमचे तावन पाटी आयला, येत आसतना तुमच्या भावार्थाची आनी माया मगाची बरी खबर तो आमकां हाडून आयला। केदळाई तुमी मैपसान आमचो उगडास काडतस आसात, आनी जशें आमी तुमकां पळोवंक आशेतांव तशें तुमी आमकां पळोवंक अत्रेकतात म्हणून ताणें आमकां सांगलां। ह्या पसत भावां भयणीनो, सर्व आमच्या कश्टां आनी अनवरांनी तुमच्या भावार्था विशीं चिंतून आमकां जायती भुजवण मेळटा, कित्याक सोम्या थंय तुमी थीर रावल्यार आमकां जीव भरतलो। तुमकां पळोवन देवा हुजीर आमी भोगतांव ते सर्व दादोसकाये पसत तुमचे विशांत आमी देवा कशी अर्गां दिवयेत? परत्यान तुमचें तोंड पळोवंक आनी तुमच्या भावार्थाक कांय उणें आसा जाल्यार तें भरती करून दिवंक देव आमकां फावो करूं म्हणून दीस रात आनीकय चड उर्बेन आमी ताचे लागीं मागतांव। देवान आमच्या बापानच आनी जेजून आमच्या सोम्यान आमकां तुमचे सरशीं येवंक वाट केल्यार पुरो। जसो तुमचे थंय आमचो मोग भरून वमतता, तसोच तुमचोय मोग एकामेका थंय आनी सोमेस्तान थंय भरून वमतसर सोमीच तो वाडूं। आमचो सोमी जेजू ख्रिस्त समेस्त आपल्या भक्तां संगता प्रत्यक्ष जाताना देवा आमच्या बापा समोर तुमी नितळ आनी निष्कळंक जावन उबी रावच्याक तोच तुमची काळजां थीर करूं। अध्याय 4। शेकी भावां भयणीनो, सोमया जेजू थंय आमकां आसा त्या एकवटाक लागून इतलें आमी तुमचे लागीं विनंती करतांव आनी प्रार्थून मागतांव। देवाक मानून चलचें कशें म्हूण आमचे लागीं तुमी शिकल्यात, आनी तेच परी तुमी येदोळ पर्यान जियेवन आयल्यात। तुमी तशें जियेतात खरें, तरी पूण आनीकय तुमची जिणी चड वृद्धी करी जाय म्हणून आमी तुमचे लागीं प्रार्थितांव। सोमया जेजूच्या अधिकारान कसल्यो आज्ञा हांवें तुमकां दिल्यात म्हूण तुमीच जाणात,
तुम्ही भगवंतपणान जिये जय म्हूण देवाची खुशी, अनिस्कळपण तुम्ही पैसकरी जय, तुमची कूड पवित्रपणी आनी माणसुग्यान सांबाळिशे तुम्ही हर एकल्यान ती दमवंक शिक जय। देवाची वळख नातलेल्या हेर जातींच्या मनशांपरी तुम्ही रक्तमासाचे ओढणेक गुलाम जाय नाकात। कोणेंच हे संगतींत आपल्या भावाक फसवून फायदो जोडचो न्हय आनी ताका अन्याय करचो न्हय, असल्या सर्वांचे सोमी फारीकपण घेता। हे तुमकां हाचे आदींच हांवें सांगलां आनी रुजू करून लेगून दाखयलां। देवान आमकां अनिस्कळपणान जियोंक आपोवंक नात, बगर भगवंतपणी जियोंक आपयल्यान। देखून जो कोण ह्या संगतींची बेपर्वा करता तो मनशाची न्हय बगर तुमकां पवित्र आत्मो पाठयतल्या देवाचीच बेपर्वा करता। भावां भयणी मदल्या माया मगा विशांत हांवें तुमकां बरोवची गरज ना, कित्याक एकामेकाचो मोग करूंक तुमीच देवा लागीं शिकल्यात। त्या प्रमाणेच सगळ्या मासेदोनियांतल्या समेस्त भावां भयणी थंय तुमी माया मोग दाखयतायल्यात। तरी ह्या मोगांत आनीकय चड वाडा म्हूण भावां भयणीनो आमी तुमचे लागीं प्रार्थिता। हांवें तुमकां येदोळस सांगलां तशें समाधानान जियोंक सोदा। आपआपलें काम करा, तुमचेच हात पांय झरोवन वावुरा, अशें पवित्र सभे भायर आसलेल्या लोकां मुखारी मर्यादीन चलूंक आनी कोणाच्याय हंगाक पडना जावंक तुमकां साध्य जातलें। भावां भयणीनो, मरणाचो विशय घेतलेल्यांची खरी स्थिती तुमी जाणा जाय जय म्हूण आमची अपेक्षा। तेदना तुमी भरवसो नातलेल्या हेरां बरी खंती बरीत जावची नात। जेजू मेलो आनी परत्यान जिवन जालो हे आमी सतमंतांव जाल्यार ताचेर विश्वास दवरून मेल्ल्यांकी जेजू सोवें देव जिवंत उठयतलो। सोम्याचीच शिकवण म्हूण चिंतून आमी तुमकां सांगतांव, सोमी परत्यान येसर आमी जिवंत उरलेलीं तीं मेल्ल्यांच्या की मुखार आसची ना। फर्मणाचे घर जवणेक श्रेश्ठ भडव्याच्या उल्याक आनी देवाच्या तुतुऱ्याच्या आवाजाक सोमीस स्वतः सर्गींत हांव देंवतलो। तवळ क्रिस्ता थंय विश्वास दवरून मोरून गेल्लीं पयलें उठतलीं। उपरांत आमकां तवळ पर्यान जिवंत उरलेल्यांक तांचे संगता अंतराळार क्रिस्ताक मेळूंक कुपांचेर उकलून व्हरतले। त्या नंतर आमी सदांच सोम्या संगता आसतल्यां। देखून हे सांगून एकामेकाक बुजवण दिया। अध्याय 5। भावां भयणीनो, खंयच्या वेळार आनी खंयचे घडये हें घडतलें म्हूण हांवें तुमकां बरोवची गरज ना। सोम्याचो दीस रातीक येतल्या सोरा बरी येतलो म्हूण तुमीच बरी जाणात। आतां आसा समाधान आनी सुरक्षिताय म्हूण लोक म्हणटनाच गर्भेस्त स्त्रियेक प्रसूत काळार येणो आयलेले बरी एकाच सणे तांचे वयर विबाड देंवतलो आनी तांतलीं सुकोन घेवंक तीं सकचीं नात। पूण तुमी भावां भयणीनो काळोखांत नात। देखून तो दीस एक चोरा बरी येवन तुमकां सांपडावन घालिसो ना। तुमी समेस्त उजवाडाचीं भुरगीं, दिसाचीं भुरगीं, आमी रातीचीं न्हय काळोखाचींय न्हय। देखून हेरां बरी आमी न्हीद काडूंक नजो, बगार जागृत आनी चतूर रव्या। न्हिदतले रातीचे न्हिदतात, अमल जातले रातीचे अमल जातात, पूण दिसा उजवाडाची आमी मीत सांबाळून रावया। भावार्थाचे आनी मोगाचे कवच आमी नेसया। बचावेचो भरवसो जावं आमचे शिरस्त्राण। देवान आमकां आपल्या क्रोधाक म्हूण निर्मूंक नात, बगर सोम्या जेजू क्रिस्ता उदेशी सोडवण जोडूंक आमकां निर्मिल्यांत। आमी जिवंत आसूं वा मरन वचूं, ताचे संगता आमी जिये जय म्हूण तो आमचे पसत मेलो। अशें आसता तुमी येदोळ पर्यान केलां तशें एकामेकाक धैर्य आनी सहकार दिवन फुडें सरा। भावां भयणीनो, तुमचे मदें वावुरून सोम्याचे नांवी तुमचे वयर मुखेलपण चलयतल्यांक आनी तुमकां भूतबाळ सांगतल्यांक तुमी गौरव दिजय म्हूण हांव तुमचे लागीं विनंती करतां। तांच्या वावरा खातीर तांकां वर्ती मान मर्याद दिवन तांचो चड मोग करा। तुमचे मदें समाधान राज करूं। भावां भयणीनो, बेकार भोंवतल्यांक तुमी भेष्टाया, भिजुडांक धैर्य दिया, अस्कतांक सांबाळून धरा आनी समेस्ता लागीं सोसणीक जाया म्हणून आमी तुमकां बूद सांगतांव। तुमचे मदें हर एकलो वायट आनी वायट फारीक करिनाशें चत्राय घेवं। एकामेकाक आनी समेस्तांक बऱ्याक पडटा तसलें करूंक सदां फुडें सरा। सदांच खुशाली जाया, खळनासतना मागा,
सर्व गणितांनी देवाक अर्घं दिया. ख्रिस्त जेजूच्या एकपोटांत असलेल्या तुमचे थावन देवाक इतलेंच जाय. पवित्रत्मेचे वाटेर आडकळ घाली नाकात. प्रवादीक उतरांची बेपर्वा करी नाकात. त्या सक्तांची परिक्षा करून जातच कितें बरें म्हूण दिसता तें सांबाळून धरा. खंयच्याय थराचें वायट जावं तें पयस करा. समाधान दिता तो देव तुमकां सर्व वाटांनी पवित्र करूं. सोमिया जेजू क्रिस्ताच्या येण्या वेळार तुम्ही सगळेच प्राण आत्मो आनी कूड निर्दोशी सांबाळलेले आसूं. जाणे तुमकां आपोवणे दिला तो सदांच विश्वासी. तशें आसता हें तो करतलोच. भावां भयणीनो, आमचे पसती मागा. सोमेस्त भावांक पवित्र उम्यान म्हजो नामान दिया. सोमिया जेजू क्रिस्ताच्या अधिकारान हांव तुमकां फरमायतां. हें पत्र सोमेस्त भावां भयणींक वाचून सांगा. आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा तुमचे सवें आसूं.